येवकार हांव श्वेता गांवकर. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. ट्रकवाल्यांनी रडयले, सरकारी अधिकाऱ्यांनी पिडले, पूण न्यायालयान सावरले. मयेचे बेकायदेशीर खण येरादारेक कोर्टाचो स्टे. गोवा फाउंडेशनाच्या आदारान मयेकारांनी जिखले एक झूज. शारां फुकतात, येरादारी वाडटा, पार्किंगेक उरूक ना सुवातो. मडगांवां विक्रेत्यांचे पालिके कडेन मिक्सिंग फिक्सिंग. पणजे महानगरपालिकेन शेवटिलो नॅशनल थिएटराचो बॉल सरकाराचे गोलीत. महानगरपालिकेचे बसकेंत साबार विशयांचेर तू तू मे मे. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. सरकारी अधिकाऱ्यांनी न्हू जाल्यार उच्च न्यायालयान शेवटाक मयेकारांक थाकाय मेळोवन दिली. मयेच्यान चालू आशिल्ल्या बेकायदेशीर खण येरादारेक कोर्टान बुधवारा स्टे दिल्या. मयेकारांनी न्याय वेवस्थेचे उपकार मानल्यात. सरकारी यंत्रणेन मये गांव उस्तून दवरला. जिओचे केबल, उदकाच्यो पायपलायनी अशा विविध कामांक लागून रस्ते खणून दवरल्यात. अजूनय ते सारके करूंक नात. तेतून रात वा दीस पळयनासतना मिना खणीच्या मालाची येरादारी सुरू जाली. लोकांनी विरोध केलो, पूण आयकनात म्हूण शेवटाक मुळाक खाजन समितीच्या लोकांनी गोवा फाउंडेशनाची मजत मागली. बुधवारा कोर्टान येरादारीक स्टे दिलो. आयकात क्लॉड आल्वारिसाक. Shut down the transportation of minerals through Maya village. Our petition as public interest petition Mayaचे गांवच्या लोकांनी आणि गोवा फाउंडेशनात कंबायंड पेटिशन आज केला आणि आज आम्ही हायकोर्टान इन्फॉर्म केला हे सगळे मटेरियल डंपाचे काढून इल्लीगल विकला. ते डंपाचे मटेरियल तांकां काडूंक जायना. सुप्रीम कोर्टाचो कायदो आसा. आनी आमचे कितें प्रॉब्लम आहा, पयले धुलाचे प्रॉब्लम. 200-300 ट्रक, एकदां केन्ना 400 ट्रक तरी गांवांत गेल्यात. गांवचो रस्तो एकदम बारीक आहा आनी तो फुटला, सायटीक फुटला आनी ते उदकाचे पायप ते एकदां फुटले, मागीर तांकां समा केले, आतां परत फुटल्यात. आणि ह्या म्हयन्यान उदकाच्या पायपाक फुटूंक ते सारकें ना. ते इट इज नॉट करेक्ट. लोक उदक जाय पिवपाक. आनी धूल सगळ्या घरांत, कित्याक म्हूण रस्तो दोनी सायडीन बोथ सायड्स आर हावजीस आनी सगळो धूळ सगळो घरांत येवन जेवण करूंक जायना. सगळे वस्तू आमचे सगळे तांबडे धुळान ते आमी ते करूंक जायना म्हणून. आनी मिनिस्ट्री एनवायरमेंटाचो स्पश्ट सर्क्युलर आहा, कित्याक म्हूण तुमी गांवाचे लोकांक गांवचे तुमच्या गांवांत तुमचे ट्रक घेनाकात. तो ऑर्डर एक पास केला. ते 2014 पास केलो, पण आज पर्यंत ते इम्प्लिमेंट केला. ते आमी तो ऑर्डर घेवन आमी हायकोर्टान आयला. हे मातशें बेश्टें स्टॉप कर, कित्याक म्हूण पयले ते ट्रान्सपोर्ट करतात ते इल्लिगल. डंपाचे विकूंक जायना, पण डंप विकला. आनी कितें मागीर कितें करतले, तो मागीर एप्लिकेशन करतलो ताका पैसे परत दिवपाक आनी कशें तरी पैसे तांकां पावयतले. सरकार म्हणटा आतां सगळ्यो खणी आमच्या ताब्यांत आसात. आमी माल कोणाकय केन्नाय विकपाक शकतात, पूण तशें तें ना. सर्वोच्च न्यायालयाचे परवानगी बगर खण मालाची येरादारी करपाक मेळची ना. गोंयांत सरकार ना. गोंयचें खण खातें कितेंच करिना. क्लॉडान वेवस्थेचेर सणसणीत बडी मारल्या. आतां हो डंप आहा तो चौगलेचो डंप. सरकार म्हणटा आमी तो डंप आमी हातीन घेतला, कित्याक म्हणून तो आतां चौगलेचो डंप न्ही म्हणून आमचो हातीन. तो आमकां कोणाक तरी विकूंक जाता. आमी सांगता तें करूंक जायना, कित्याक पयले तुमी परवानगी सुप्रीम कोर्टाची घेवंक जाय. आतां आदल्या तेंपार आदल्या हप्त्यान हे आमी DMCचे पिसुर्लेचे मायनाचे डंप ते ट्रान्सपोर्ट करताले ते बंद केले. आमी हायकोर्टान बंद केले, कित्याक दीस इज नॉट पॉसिबल. पण सरकार हांगा सरकारच ना आनी मायन्स डिपार्टमेंट कांय लक्षच दवरना. आनी कोणाक तरी कितें करूंक जाय तर ते करतात. आनी ट्रान्सपोर्ट खंयच्या जाग्यार वचूंक जाता ते व्हरतात, पूण मॉनिटरींग ना. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड मॉनिटरींग ना. आनी डिपार्टमेंट ऑफ मायन्स कोण ऑफिसांतले भायरच सरिना. सगळे डिपार्टमेंटान मायन्स भितरूच बसतात, भायर येनात, रस्त्यार भायर येनात. लोकांक कितें त्रास करतात, हे मायनिंगाचे ट्रान्सपोर्ट कितें त्रास करतात, कितें प्रॉब्लम आहा ते कोणूच आयकूंक येना. सो very good news today that the High Court has closed down transportation of mining trucks to Maya village.
सरकारी यंत्रणेचो आशीर्वाद असलेल्या ट्रक धन्यांनी मनमानी सुरू केल्ली. पायपलायनी फोडटात म्हूण लोकांनी निवेदनां भेटयलीं. शेवटाक ट्रक आडायले, पूण दिवचलचो उपजिल्लोधिकारी आनी पुलिसांनी लोकांक थाकाय दिवचे बदला आंदोलन करतल्यांक भितर उडोवप कायद्याचें मानलें. पर्यावरण मोगी शेतकार इतलेंच न्हू तर पत्रकार आनी खुद्द सरपंचाकय अटक केली. 2 वर्सांच्या संघर्शा उपरांत मयेकारांक न्याय मेळ्ळा. तेची खोशी उक्तायता मयेचो शेतकार सखाराम पेडणेकार. आमचे माननीय गोवा फाउंडेशन यांनी आम्हाला या कामी सहकार्य केलं आणि त्यांच्या मॅडम अल्वारिस यांनी हा दावा कोर्टामध्ये याच्यावर हे केले आणि कोर्टाने आमचं म्हणणं ऐकून घेतलं आणि या वाहतुकीला प्रतिबंध लावलेला आहे. आम्ही या जे पत्रकार आहेत आणि या कामी आम्हाला ज्यांनी सहकार्य केलं त्या सर्वांचे आम्ही उपकारी आहोत. मये गावातून जी वाहतूक होत होती ती बेकायदेशीर आहे असा आमचा दावा गेली 2 वर्षे आम्ही जे उपजिल्हाधिकारी तसेच पोलीस निरीक्षक यांना दाखवून दिलं होतं, परंतु त्यांनी आमच्यावर अन्याय करत आपलं म्हणणं त्यांनी जे वाहतूक करणारे खनिज मालक आहेत त्यांचीच तळी उचलून धरली होती आणि त्यांना सहकार्य करत होते आणि आपल्या गावच्या नागरिकावर त्यांनी अन्याय चालवला होता. ह्या अन्यायाला आज कोर्टानं न्याय देऊन या वाहतुकीला स्टे दिलेली आहे. आम्ही खरोखरीच न्यायदेवतेचे आभारी आहोत. गोवा 365 खातीर परवरेच्यान अमर चावरिया. राज्यांतल्या सगळ्या मुखेल शारांनी पार्किंगाची समस्या निर्माण जाल्या. मात पार्किंगेचो प्रस्न हो जाग्याक लागून कमी आनी विक्रेत्यांनी पार्किंगेचो जागो आडायल्ल्यान चड कठीण जाल्लो दिसून येता. ह्या विक्रेत्यांचे कांय नगरसेवकां कडेन बरेपण आशिल्ल्यान तांची मनमानी चल्ल्या असो थळाव्यांनी आरोप केला. आयकात. मडगांवचे थळावे फाटल्या कितलेशाच तेंपा सावन व्यवस्थीत पार्किंग उपलब्ध करून दिवचे म्हूण अधिकाऱ्यांकडेन मागत आसात. सरकारान भोवमाळ्यांचे पार्किंग सुविधेचो फक्त बुनयादी फातर बसयला. त्या उपरांत कसलेंच काम सुरू जावंक ना आनी तातूंत फुडाकारूय घेवंक ना. मात ह्या काळांत तो जागो फक्त कोयर उडोवपाक वापरलो. सध्या तरी हो प्रकल्प एकल्या कडल्यान दुसऱ्या कडेन धुकलतात. पळयात. आज आमी मडगांव न्यू मार्केट हांगा आसात. फाटल्यान पळय तुमी न्यू मार्केट दिश्टी पडटा. तशेंच म्हाज्या फाटल्यान हांगा पिंपल कट्टा आसा ते ओपन जाग्यार लोकांनी हांगा पार्किंग केल्लें दिश्टी पडटा. मडगांव हांगा ह्यो पार्किंगेचो इतलो पार्किंगेचो इश्यू आसा की हांगा लोकांक पार्किंग मेळना. जे आतां जे कोण हांगा येयल्ले ते सांगतात की तांकां मार्केटान शॉपिंग करपाक येतलो जाल्यार 2-3 रावंड मागचे पडटा पार्किंग सोदपाक आनी मागीर भितून येवचें पडटा. तशेंच हांगा पार्किंग प्रोजेक्ट जावं मल्टी स्टॉरेज पार्किंग प्रोजेक्टाचो फावंडेशन स्टोन घातिल्लो आसा पूण ताचें कांय अजून काम जावंक ना. तेन्ना लोकांची डिमांड आसा की बेगींतल्या बेगीन हें पार्किंग प्रोजेक्ट जावचो आनी हांगाचे जे लोकांक जो इश्यू जाता तो सॉल्व करचो म्हणून. आयज हांव बाजारान येयल्लो आसा. बाजारान येवन हांव 3 रावंड मारले आसा. मारून लास्टाक म्हाका पार्किंग मेळना. लास्टाक हांव म्युन्सिपालिटी कडेन पार्किंग करून म्हाज्या बाजारान येयल्लो आसा. हांव सीओ कडेन मागता की जाता इतले बेगीन हो पार्किंगाचो इश्यू जो आसा तो सॉल्व करचो. आयज जो पार्किंग मेन हांगा प्रॉब्लेम पार्किंग लोकांक कितें घेवपा येयल्या लागीं पार्किंग मेळना. 100-200 मिटर पार्किंग करपा जाय. आयज हो पार्किंगा इश्यू जाताचे बेगीन सीओ आग्नेल फेर्नांडीस आयज सामको बरो सीओ सांगलेलें काम बेगींतल्या बेगीन करून घेता. हांव तेकडे रिक्वेस्ट करता की तेणी हो जो प्रोजेक्ट येयला ते जाता ते बेगीन हाडचो आनी लोकांचे जे पार्किंगा इश्यू आसा तो सॉल्व करचो. सप्टेंबराक आतां 7 वर्सां जातलीं हो फावंडेशन स्टोन हांगा मल्टी लेवल पार्किंगाचो घातले जाल्यार आनी आज पासून पिकास सुद्दां एक पडना हें सामकें दिसून येता. वयल्यान एक गार्बेज ड्राय वेस्ट सेंटर जाला. कितले इनकन्विनियन्स जाता तेवूय दिसून येता. आतां आमकां चेअरपर्सन एक्स चेअरपर्सन बी जाले उपरांत म्हाका एकदम वायट दिसता की म्युन्सिपालिटीन आपले हात घाल्ले की आमचे कडेन हो मल्टी लेवल पार्किंग फेसिलिटी उबारपाक जायना म्हण हात उबारले अक्षरशः. कशें सुडाक ते हँड ओवर करपाक तेमी डिसिजन घेतला पयर 2 तारखेक आनी कसले वेळार. हांव सांगपाक सोदतां हो एक एलिगेशन जावं और एक कॉमन नॉलेज आसा सगळ्यांचो की एक इवन ज्या दिसा रेजोल्युशन घेताले त्या दिसा पासून कावन्सिलरच उलयताले की पयशे मागताले म्हण कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन जो बीड करपाक सोदता त्या कडेन. आनी हे हांव म्हाका आनीकूय कित्याक कन्फर्म जाता कित्याक 29 सप्टेंबर तुमी रिकॉर्ड पळयात
त्या टायमार हो फर्स्ट टायम टेंडर जावपाचो प्रोसेसान आशिल्लो. 29 ऑफ सप्टेंबर एक प्रॉमिनंट पर्सनान म्हाका फोन केलो आनी सांगलें की अशें चलता हे मल्टी लेवल पार्किंगाचेर जो टेंडर येवपा आसा ताजेर व्हडलें कमिशन सोदतात म्हण आनी त्या खातीर कॉन्ट्रॅक्टर भितात म्हण. हांवें सांगलें आनी म्हाका इशू घे म्हण सांगिल्लो. सो हांवें म्हणल्यार पयलीं सुद्दां टेंडर पूण जावं दी पळोवया कोण येता वो ना तें आनी तेजेरूच आमकां कळटालें म्हण. आनी हें आतां जेन्ना कावन्सल मान करून घेता आनी सुडाक हँडओवर करपाक डिसायड करता जाल्यार ही कसलें म्हण लॉजीक काम न्ही. तुमकडे गार्बेज मॅनेजमेंट जायना, तुमकां आतां वेस्ट कॉर्पोरेशनाक दितात. आतां मल्टी लेवल तुमचे कडेन जायना, तुमकां हाडटात हाका दितात सुडा कडेन. थळाव्यांनी नगरसेवक आणि अधिकाऱ्यांकडेन हो मुद्दो मांडला. या प्रकरणात थळाव्या नगरसेवकांचो हात आसा अशेंय थोड्यांनी सांगलें. पार्किंगे खातीर राखीव आशिल्ल्या जाग्यार फळां, भाजीपालो आनी हेर विक्रेत्यांनी अतिक्रमण केलां आनी ताका लागून गिरायकांक मार्केटा पासून 500 मीटर पयस गाडयो पार्क करच्यो पडटात. तशेंच नगरसेवक स्वताच्या वैयक्तीक फायद्या खातीर तोंड धापून बसल्यात अशें म्हणत नवे मार्केट वेपारी संघटनेचो अध्यक्ष विनोद शिरोडकारान अधिकाऱ्यांचेर जायते आरोप केले. पळयात. आमी इतले वर्सां पार्किंग लागून खूब ट्राय करतात. आमी आमगेले MLA सांगलें आनी आमकां पार्किंग एक कशी मडगांवां जाय, कित्याक मडगांवाची इतली पार्किंग इतली जाम जाता. अख्खे पयलीं बिल्डींग दिल्ल्यो तेगेली पार्किंग सगळी ब्लॉक करून दवरलेल्या. कोणें थंय फातर लायल्या, कोणें लोखणाची पायप घालून बंद केल्या. ती म्युन्सिपाल्टीन अजून ती म्युन्सिपाल्टी काडिना. एक्चुअली ती म्युन्सिपाल्टी डोनेट केल्ल्या ती एक्चुअली तेंगे पार्किंग म्हणजे लोकांक पार्किंग ती बिल्डिंगेची. पूण त्या बिल्डिंगेचे पार्किंगा हे वेपार लायता आनी कितें लायता. आमी गोवोरमेंटा कडेन मागता म्युन्सिपाल्टीच्या फाटल्यान एक स्टोन घातलेलो ते व्हडले एक बिल्डिंगे ते पार्किंग एक पार्किंग जातलें म्हणून तें अजूनय जायना. ती आमगे मडगांवचो आनी फातोर्डा तो MLA तेंचे कडेन आमी मागता बेगीन ही पार्किंग लोकांक लागून सुविधा करची म्हणून. लोकांक सद्याक चलपाची लोकांक वाट आहा ती सगळी बंद करून दिल्या. सांजची लोकांक चलता थंय फुटपाथीचेर लोक वेपार लायता. म्युन्सिपाल्टी कांयच करना. फक्त आमकां म्युन्सिपाल्टी दिसता एक थंय येता मिटिंगे येता झगडता आनी वता. ते तुमी झगड्याचे पयलीं म्युन्सिपाल्टी खंयच्यान फायदो जातलो तें पयलीं पळया. थंय फक्त खंय झगडता कित्याक थंय म्युन्सिपाल्टी कॉन्ट्रोलर थोडे आसा, सगळ्यांक हांव ब्लेम करना. थोडे कॉन्ट्रोलर आसा ते आपणा स्वता फायदो घेता आनी थंय फॅमिली राज जालें म्हणून कोण येता कोणाक वता खंय येता आमकां तें नाका. एक कॉन्ट्रोलर आसा तेणें तेंच्या आपल्या वॉर्डाक बरें आपूण कशें क्लीन करपाचें. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तळेकर. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. TCP कायदो 1974चे कलम 17 चे उल्लंघन केल्ले खातीर म्हापसा पोलिसांनी आयज मायकल लोबो आनी डिलायला लोबो विरोधात FIR नोंद केल्या. उपरांत ही झाडां शेत तयार करपाक कापल्यात अशें मायकलान लेखी स्वरुपांत बरोवन दिलां. आयकात. TCP मंत्री विश्वजीत राणेन विरोधी पक्षाचो आमदार मायकल आनी डिलायला लोबोच्या विरोधात बेकायदेशीर जमनीची भरण आनी जायतीं झाडां कापिल्ल्या खातीर FIR नोंद करतलो अशी ट्वीट केल्या उपरांत म्हापसा पोलिसांनी आयज मायकल लोबो विरोधात TCP कायदो 1974चे कलम 17 चे उल्लंघन केल्ल्या खातीर FIR नोंदयल्या. ह्या वाठारांत हॉटेलाक ताजें अन्न पुरवपा खातीर शेत तयार करपाक हो जागो आडोवन झाडां कापल्यात अशें मायकलान लेखी स्वरुपांत बरोवन दिल्लें. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामुलकार. पणजेंत भिकाऱ्यांची संख्या वाडत आसा, जाका लागून CCPन आयज ह्या समस्येचेर नियंत्रण दवरपा खातीर जायत्या ठरावांचेर चर्चा केली. फाटल्या कांय वर्सांनी पोलिसांनी शहरांतल्या भिकाऱ्यांकडल्यान ड्रग्स जप्त केल्यात. पणजेंत चोरांचें हें व्हडलें रॅकेट चालूच आसा असो आरोप आदलो CCP मेयर उदय मडकयकारान CCPच्या बसकेंत हो मुद्दो मांडलेलो. पळयात. पणजेंतल्या भिकाऱ्यांच्या वाडट्या समस्येक तोंड दिवपा खातीर CCP आनी तांचे अंतर्गत एक टीम तयार करतले अशें तांच्या कडेन आशिल्ल्यो सगळ्यो वस्तू ताब्यात घेवपाचेर काम करतले आनी ह्या लोकांचेर फावो ती कारवाय करपाक आमी पुलिसांकूय सुचोवणी दितले अशें CCP मेयर रोहित मोन्सेरातान सांगलें. बेगर्स इश्यू हो बेगर्स आतां तुमी पळयला प्रत्येक सिग्नलाक बॉम्बे जावं व्हडल्या व्हडल्या मेट्रोपॉल सिटीन कशे सिग्नलाक बेगर्स येता तशें आतां पणजेन सुरू जाला. तुमी सातिनेत पळया जाल्यार फेरीबोटीन खंय पळया सिग्नल पडल्या बरोबर बेगर तुज्या आरशांचेर डब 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 करून गाडयेचेर थापटा मारता आनी तुका हें मागता हें करता. चर्च घरा कडेन तुमी पळया कशे भीक मागून ते बोमाडे विकता ते एक्चुली तांचो मेन धंदो ड्रग्स.
हे आमी प्रूव केल्लें आसा. हांवें कांपाल परेड हांव मेयर आसतना हांवें ते खाली केला तेन्ना ड्रग्स सुद्दां धरून दाखयला. तेंचे कडेन ATM कार्ड, पासबूक, चेकबूक सगळे तेंचे कडेन, मोबायल कितकेशेच मेळ्ळे, 10-12 मोबायल मेळ्ळे. अशे लोक हे भिकारी न्ही, हे एक ऑर्गनायज एक गँग हे गँग हांगा भीक मागपाक तांकां हें करता. तुमी तांकां कितें खावपाक दिया ते खावपाक घेना, ते पयशेच सोदता. म्हणजे तुमी हेजे वयल्यान पयशे प्लस तेंचो सायड बिजनेस हो इमिजिएटली बंद करतो म्हणून हें केलां. मेयरान ऑलरेडी हांवें फाटल्या दिसांनी हांवें स्वताच 4 दीस जाले फोटो काडून पोस्ट केले आमच्या ग्रुपाचेर. मेयरान रोखडीच एक्शन घेतली, पुलिसाक सांगलेलें. पूण परत ते रातचे दिसाचे हें आतां परत खंय ना खंय परत स्टार्ट जाता. मडकयकरांन पणजेंतल्या कब्रस्तानाच्या भायर लायिल्ल्या बेकायदेशीर तक्त्याचो मुद्दो उपस्थित करून फावा ती कारवाय करपाची मागणी केली. अश्यो आनिकूय कांय बेकायदेशीर गजाली अस्तित्वात आसात काय ना हे तपासपा खातीर CCP ह्या प्रकरणात लक्ष घालतले अशें आश्वासन रोहित मोन्सेरातान दिलां. कब्रस्तान इशू कितें जातलें थंय आमी प्रेयर्स फक्त जेन्ना बॉडी हाडटा तेन्नाच प्रेयर्स करपाक थंय आमी आमच्या लास्ट कावन्सिलाक एलाव केल्लें. सडनली आमी हायकोर्टाक सुद्दां त्या टायमार कमिशनरान एफिडेवीट दिल्ली आसा की थंय फक्त प्रेयर्स ह्याच म्हणजे बॉडी हाडटा तेन्नाच प्रेयर्स म्हणून मशीद येना स्टेटस ना तेका. आतां सडनली थंय बोर्ड एक लायला व्हडलो मशीद म्हणून, मशीद आनी कब्रस्तान म्हणून तो इशू आज एजंडाचेर आशिल्लो. ऑथरायज कोणें केला काय म्हणून कमिशनर म्हणून आमी कोणें करूं ना. थंय कमिटी काडिल्ली आसा, बरे लोक आहा ते, म्हणजे आजचो DCP, मागीर आजचो इलेक्शन कमिशनर मुदासीर म्हणटा तो, मुराद अहमद मुराद, हे बरे लोकांक कमिटी काडून डे टू डे अफेर्स ते पळोवपाक तांकांय खबर ना. आनी शेवटाक एक मुस्लीम कमिटीन दुसऱ्या कमिटीनूच तेजेर ऑब्जेक्शन हाडलां, कंप्लेन केल्या. राष्ट्रीय थिएटराचो लांबेर आशिल्लो मुद्दो आयच्या बसकेंत मुखेल विशय आसलो. बेगीनूच हाची खात्री करपा खातीर सरकारा कडेन प्रस्ताव धाडटले अशें CCP मेयर रोहित मोन्सेरातान सांगलें. So again, so now the National Theatre also, we are sending our proposal to the government. Okay, so our legal team is drafting the proposal to be sent to the government. We will let the government vet it. If the government feels that it's in the interest of the corporation, then that's good. हेर मुद्द्या सयत कर भरपाचेर चर्चा जाली. फुडल्या वर्सभरान शारांत रावप्यांच्या समायोजना उपरांत गृहनिर्माण आनी वेवसायीक करात उणाव करपाची शक्यताय आसा. The most important thing now that we'd like to highlight also is now we had received a lot of complaints from say the people of Pata. Now that is a full commercial area like C1 zoning and everything. So now we are disproportionately charging them higher amounts of taxes, which we believe to be unfair. What I had proposed now is basically a reduction of all of these taxes. So now once, which is what we have done during this council meeting. So C1 buildings and all those people who are affected will see a reduction, I think maybe from next month. So whoever has paid their house tax, whatever, will see an adjustment in the next year. Now what we're also planning to do is basically rationalize all of our taxes. Now CCP is basically overcharging a lot of people in pension, we believe also. Now what we want to do is basically our overall plan is to reduce the taxes. So we're going to identify where exactly we are losing revenue in terms of say people operating out of the residential areas and not paying commercial tax. And we will set a fixed rate for commercial taxes. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. म्हापसा पालिका म्हापसा दत्तवाडी वाठारांत फुटसाल ग्रावंड तयार करपाक सोदता. नगराध्यक्ष शुभांगी वायगणकरान तशी घोशणाय केल्ली. पूण पालिका मंडळाचे बसकेंत नगरसेवक कोमल डिसोजान ताका खर विरोध केल्ल्यान बसका तापली. पूण म्हापशेच्या प्रकल्पाची नगराध्यक्षान सविस्तर म्हायती दिली. म्हापसा पालिकेन साबार प्रकल्प हातांत घेतल्या, तातूंतलो एक फुटसाल ग्रावंड. कोटींचो हो प्रकल्प 20 वर्सां आदीं नियोजीत केल्ल्या यात्री निवासी प्रकल्पाचे सुवातेर उबो जावपाचो आसा. पूण पालिकेचे बसकेंत ह्या प्रकल्पाक विरोध जालो. ताका घेवन वादावादी जाली. इंटिग्रेट डेव्हलपमेंट ऑफ स्मॉल अँड मिडियम टाउन ही जी संस्था आसा जी सुडाक पेमेंट करता आनी आमकां DME मार्फत हे 2 प्रोजेक्ट दिल्ले आसा. सो एक पयलो प्रोजेक्ट आसा पळय तो फुटसाल हो ग्रावंड आमी बांदपाक पळयता. कारण म्हापशान आमचे तशे व्हडलेशे भुरग्यां खातीर तशें ग्रावंड ना आनी त्या खातीर भुरग्यांक
ग्रावंड मेळचो म्हणून फुटसाल ग्रावंड हो आमी बांदता. ही येत्री निवास जी पयली आसली, जे 20 वर्सां पयलीं एक रेजोल्युशन घेतलेलें आसलें येत्री निवास, त्या तेचेर आमी हे फुटसाल ग्रावंड बांदपाक केल्लो आसा. आनी प्रकाश भिवशेट हेणेंच मातशें ऑब्जेक्शन केल्लें आसा. ऑब्जेक्शनूय म्हणिना तो की आपूण आसा डेवलपमेंट आनी हे ग्रावंडा खातीर, पूण तो कितें म्हणूंक सोदता पळय तो एग्जॅक्ट तेजें कळना. त्या प्रमाणे आमी सगळ्यांनी हो फुटसाल ग्रावंड बांदपाचें थारायल्लें आसा. जर कितें करतले जाल्यार पयलीं रेजोल्युशन आमी करप की ना करप हें कावन्सील रेजोल्युशन पयलीं जाय. दुस्पूट म्हणजे तें कायम उरना, कोणें तरी तें फुडें व्हरूंक जाय आनी कोणाचें कितें आसा अटी अडचणी तें क्लियर करूंक जाय. जर आमी करता जाल्यार करप न्ही तें, नाल्यार तें हितून टायम वेस्ट कित्याक करप. जर आमी करता म्हणून रेजोल्युशन घेवप गरजेचें आसलें आनी ऑलरेडी आमकां सरकार सपोर्ट करता, भुरग्यां खातीर सपोर्ट करता जाल्यार साहजिकूच आसा तो घेवप. तुम्ही म्हणता की सरकार सपोर्ट करता बरोबर आसा, पण यात्री निवास घेतलेलं रेजोल्युशन 20 वर्सां पयलीं अजून ते बांदून पुराय जावंक ना, फक्त पाटी मारली थंयसर आनी तुमी आतां परतून दुसरो रेजोल्युशन घेतला, पण फक्त रेजोल्युशन घेवनूच जातली कामां पुराय. हे पळय, म्हाज्या टर्नान तुमी पळयता जितली पयलींची आसली ती आमी पाटी लावन सुरू केल्ली आसा आनी जी म्हाज्या काळान आतां चालू केली आसा ती बी चालू आसा. सो हे जे कावन्सील आसा पळय ते बऱ्यापैकी डेवलपमेंटाच्या फाटल्यान आसा. सो आमी जाता तितले बेगीन हे प्रोजेक्ट घेवपाक पळयता. कितें दुस्पूट आसा दुस्पूट क्लियर करया. मॅडम हे 10 कोटी म्हणटा तितून मेजर कितें कामां केली जातली? मेजर तुमच्या दोळ्या समोर आसा, आमच्या दोळ्या समोर आसा. मार्केटचो विशय डेलीच येता. नाला, स्वेज आणि STP प्लांट आणि जे मेजर गरज आसा हे पयलीं हातीन घेतली. बेजीक जे गरज आसा बेजीक जे आसा पळय ती, आनी तेच्या नंतर मागीर फुडल्या टर्माक फुडलो जो एक फेस जालो की दुसऱ्या फेसाक जाय पळय ती गरज. पैसे येयले मॅडम काय येवपाचे सांगपाचें म्हणजे हांव आयकता की ते ऑलरेडी जी सुडा मार्फत तूं रेजोल्युशन तेंचें जालें, फक्त आमच्या खातीर काम उरलेलें. म्हणजे ऑलमोस्ट ते पयशे दिले कशे सरकारान, जाल्यार सगळे हेका प्रोसेस आसता न्ही. फर्स्ट बेज म्हणजे तुजें रेजोल्युशन. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामोलकार. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सब ज्युनियर हॉकी राष्ट्रीय चॅम्पियन स्पर्धेक आयज सावन सुरवात जाल्या. राज्यांत पयलेच खेपेक ताचें आयोजन केलां. पळयात. It is a very proud privilege moment for me to be present here and sharing the dais with the ex-Olympians, those who played hockey for Goa. In fact, I remember in 1980 when we won the Moscow Olympic in hockey gold, I was listening to the commentary on radio. At that time I was probably in class 10th and we all got very excited. It is a sorry state of affairs that after 1983 when we won the World Cup in cricket, hockey slightly, I'm not saying that was the reason, but hockey slightly went on the backstage. But now we see in last few years it is again coming up, and it is coming up due to the efforts of people like Mr. Xavier, our ex-MLA, Ms. Furtado, with whom I have worked. She may not remember, and she was very ferocious at that time. And we used to all get scared. So such people are required for carrying hockey forward. It's indeed a privilege to be here today when this championship is being inaugurated. After long last, we are holding this national championship because of COVID. The whole world has suffered, everybody has suffered, but yes, this is the time for a new beginning, and what better than a sports event to celebrate this. Great. I welcome all the teams from all these states and union territories of the country who have assembled here for this championship today.
IMDच्या अदमासा प्रमाण 8 मे मेरेन राज्यांत हवामान सुकें उरतलें. फाटल्या 24 वरांत 13 मदल्या खंयच्याच वाठारांनी पावसाची नोंद जावंक ना. जाल्यार चडावत आनी उणें तापमान 36 ते 27 डिग्री सेल्सियस उरतलें. मळबांत कुपां दाटून येवं येतात. फुडल्या 24 वरांत चडावात तापमानात 1 डिग्रीन वाड जावं येता. उपरांत 3 दिसांनी तातूंत 1 ते 2 डिग्रींनी उणाव जातलो. 4 मे सावन फुडल्या 5 दिसांक हवामानाची वा नुस्तेमारी करप्यांक कसलीच खाशेली शिटकावणी ना. 8 मे मेरेन राज्यांत वातावरण सुकें. फाटल्या 24 वरांत पावसाची नोंद ना. चडावात आनी उणें तापमान 36 ते 27 डिग्री सेल्सियस. आज मळबांत दाटू येता कुपां. फुडल्या 24 वरांक चडावात तापमानात 1 डिग्रीन वाड. नुस्तेमारी करप्यांक खाशेली शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.